Noveghi, noveghi, Rotsunkaya, Rotsunkaya, Parmeshwara, Parmeshwara, Vakana, Vakana, Shekanche, Shekanche, Pritomevo, Pritomevo, Devasorgi, Dangaya, Noveghi, Rotsunkaya, Swara jamana Gita gayona gora Ulkaratna devaje Porgotata rontaje Novegi Novegi Rotsunkaya Rotsunkaya Parmeshwara Parmeshwara Vakana Vakana Shekanche Pritomevo, Pritomevo, Devasorgi Dangaya, Novegi, Novegi, Rotsunkaya, Rotsunkaya, Parmeshwara, Parmeshwara, Vakana, Shekanche, Shekanche, Pritomevo, Pritomevo, Devasorgi Dangaya, Parmeshwara. Manta ka favo Ame goja deva che Ta che hit le bendor che Nove ki Rotsunkaya Parmeshwara Ritve Kulokurun, Himisachi Bet Surukurunya, Bapache, Ani Putache, Ani Povitrat Miache Navi. Amen. Amcha Sumya Jesu Krista Chi Kurpa, Deva Tso Mug, Ani Povitrat Miacho Ekvot, Tumche Sove Asun. Tumche Sove Asun. Now when I saw know this vishoy, Jesus kelen toshen, rosnechi zobabdaren niga geoya. Dishon aslolya devatso, Jesus khoro jivarupkar, rosnan modlo to malgoro, sorgar prithver soglo rosna, tachech vorvi rochun ailyat. Asate sogle tache vorvi, ani tachech khatir rochla. Soglia rochnang ektai korung to sambalun dotta he tache misao phure vorung tane amka podven bolliat to amka tache rochne sove aslolo amcho sambod polkhon gyong ani to mogan badong apoita aicha seva dharma cho bishoy jejun kele toshe rochne chi jawabdarin niga geoya Ami amche rochne sove asloli jawabdari palung amka zon ekliak jejucho ulo hya tacha apawniak kan diung ami jejubashin soklya rochnang ektai korung ti sambalung amka tacha bolachi goroj tor jejun kelen toshe rochne chi jawabdarin niga gyung amka somestang Deva Bapachi Kurpa, Hea Povit Misache, Somarom Bend Maguya. Aj Ves Prumuntoz, Prachisa Chiriz Aschina, Tacha Zakyar Tin Stotra Amingaitolyam. Puilem Protigan.
mozo patlau mun conui mun shaujir porgotit zaliar to mozo patlau dar mun moja bapa hujir haui porgotolon solves porag din vasa tokit lo boro tatso mai mo mit menas lolo Israela chaputa duvani munche tatso mai mo mit menas lolo Arona chaputa duvani munche tatso mai mo mit menas lolo Sorvis porachi bukti korto leani munche tatso mai mo mit menas lolo Mocha kanta dhave sorvis porachi ulo ai cole anima ca sordolo sorris por mocha poksha casa torcos lis pira monis maka kide corum shokta Sorvis por mocha poksha kasa Tomozo askari mocha dusmanachi Hau porva korina Muncha chir visvas dovo che poros Sorvis pora Sorvis poracha gopan asro sodlyar otik pore Soglya rashtracha lokan maka veto kalo Sorvis porachi navi avetachi purkoro Ganjila bashe mozo jukau gaile Kaatya cha ujya bashe te zoltale Sorvis porache navi Aunta chi purkorum sota Makalukun udoilo Shoutun balo Pun sorvis poran Maka atadilo Sorvis por moche bol Thane maka sordoilo Dekun tarje kirtan haukaita Bokta cha tumbuni Sonto sa che ani Zoita che ulas Sorvis para cha usvya Hatan ke li orti Korto Sorvis poracha uzvya hatain soit vele Sorvis poracha uzvya hatan keli vorti kototva Hamor tsoi
Hani sorbes poraci kurtudva vomitolo. Sorbes poran maka kas laili, boris kas laili. Pun mona chat sokya, tane maka so. Bărăbăr. Mă s-o pat la mun conui, mun și-a ucir porcotit zaliar. To mă s-o pat la dar mun, mă cea va pa ucir, a ui porcotolon. Povit mundira cindara maka ugota bito soru house orbis pora argadito lo dar core surves pora cedar focot bhakti vota tatut lyan bito so rug melta tuve moje ai kole ani moje tarun kele Mocha Deva,
Mozo patlau curtato, calu canțol sona, punta ca civita so uzvar astolo. Tisrem protigan. Zoshe Krista cha costani amca, burpur vanto melta. Toșenți Crista udeși, tace buzvone tui, am ca borpur vanto melta. Tum ce catir ce sunt, Koshtani dusoslyo apna patlyan sojo tu kahe de doli acha gaya mazo tumi bori zalya Chakaya lago, tumi puri zalya, tawa tokbo vai kosle, ta chichi nin melna, ta chatorna. Chagaya klagon, tumi puri zalya, ta chagaya klagon, tumi puri zalya, ta chininda kota. Bada ani kidnyo punda che vot poryo kozlis ninda kodna ta chakaya lago tumi puri salya Chakaya lago, tumi puri salya, dok dok pokum tane, dusryan dom kai lina. Ta chakaya lago,
început ca cursă, aplea anarchetli, tacea gaia în lago, tu mi borizalea, tacea gaia în lago. Am ce gave pe co, apun sa logaia, ta cea gaia glago, tu mi borizalea, ta cea gaia. Chakayak lako, tu mi borizalia, shelia borisodo, aple golia soshi, ot mi kraknia soshi. Tu mi potunailea, ta cea gaia glago, tu mi borizalea, ta cea gaia glago, tu mi borizalea. Zoshe Krista cha kostani amka purpur vanto melta. Toshens Krista udeshi tache buzvorni tui amka purpur vanto melta. Sugli ubirauya prarthuya. Bapa, tu cea moga cea ujan peton, Bhagavant Lorenz, durbola ce sevint visvashiravon, ani rog sakshya cer cost moron sosun, moime vont zavung paulo, ta cea moga sarko durbolean so mog, am cea kalsani vadoi, ani ta cea paulani solung cam cam boldi, amcha somya tuja puta Jesu Krista vorvi, to korodev tuje sovem povitratmya cha ek ponant, jieta nirasvot soloita, sasna cha sasna. Amen. Pritum borat anitika tumcha atakhal dorat. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचप देवान मुले आमच्या रुपण्यांचो आणि आमच्या सारख्याचो मनशाक रचूया आणि सोबनिरांतल्या मासल्यांचेर अंतरलावेल्या सुकण्यांचेर पोसपाचे मनजातीचेर सगळ्या रानवट जनावरांचेर आणि पृथ्वीमेर सरपट भोंवतल्या जिवाण्यांचेर तो दोनी पोन चलूंक देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रोचलो देवाच्या सारक्याचो ताका रोचलो दादलो आनी बायल तांकां रोचलीन आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें चोडात आनी वाडात प्रितूम बोरात आनी तिका तुमच्या आता काळ दवरात सोमदिरांतल्या मासल्यांचेर अंतरलावेल्या सुकण्यांचेर आनी प्रितुमेर जियेतल्या मनजातींचेर तुमचें दोनीपण चलयात देवान म्हणलें पळयात
आके प्रित्मवैली ब्यास्ती सोर जाडा आनी ब्यासलोले फोलां दिते सोर रुख तुमच्या जेवण पोसणाक हांव तुमकां दितां आनी सगल्या रानवट जानवरांक अंत्रोला वेल्या सुकण्यांक आनी जमनी वेल्या सरपटून भोंवत्या जिवाण्यांक हांव सगली वनस्पती खावंक दिता आनी तशेंच जालें आपणें केल्लें तें सगलें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगलें बरें आसलें सांज आनी सकाळ जाली वो सवो दीस हे परी अंतराळ आनी पृथ्वी आनी ताचेर मांडलेल्यो सगल्यो वस्तू रचून तयार जाल्यो आपूण कोत्तालो तें काम देवान सातव्या दिसा सोंपयलें सगलें काम सोंपल्या उपरांत सातव्या दिसा देवान विसव घेतलो देवाचें उतर हें देवाचें व्हड उपकार आमचो जबाब आमच्या हातांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल सगळीं म्हणया आमच्या हातांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल पर्वत रचून येवचे आदीं प्रितम आनी संवसार उत्पन्न जावचे आदीं सासना तावन सासनांक पर्यान तुंच दिव जबाब आमच्या हातांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल मनशांच्या पुता दुवानो चलात परतून ह्या एकाच उतरा मनशाक तूं परतून मातयेक धाडटाय कालचो दीस येवन गेलो रातचो एक पार सोरून वेता अशीं तुज्या दोळ्या मुखार हजार वर्सां जबाब आमच्या हातांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमचे दीस कितले थोडे ते आमकां विसरूंक दिवं नाका तेन्ना आमच्या काळजाक मेळतली जाणवाय परतून हे सरस्परा केन्ना पर्यान रागाभरीत रावतलय तुज्या चाकरांचे ताका चुरचुरे दिसूं जबाब आमच्या हातांच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल दीस उजवाडटा तुज्या मोगान आमकां दादोशी कर दिसाच्या दिसा आनंदान आनी संतोशान आमी उलासो अशें कर तुज्या चाकरां खातीर तूं कितें करूंक शकताय तें तांकां दाखय तांच्या भुरग्यांचेर तुजे मोहिमेचो प्रकास फांकूं दी सबाब आमच्या हाताच्या वावराचेर तुजो आशिर्वाद घाल उद्गार सर्वेस पोराक सर्वेस पोराक सर्वेस पोराक सोईसो सर्वेस पोराक सर्वेस पोराक सर्वेस पोराक सोईसो सर्वेस पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू जो आवा पर म्हणे जेजू ख्रिस्ताचे सुवर्तमान महिमा तुका सोम्या ओरोंबाक सोब्द आसलो आनी सोब्द देवा सवें आसलो आनी सोब्द देव जावन आसलो सुरवातेक तो देवा सवें आसलो ताचे वरवीं सर्व वस्तू रोचल्यात आनी रोचलोल्या वस्तू मोदें ताचे विणीन आयलोलें कांयच ना ताचे सवें जिवीत आसलें आनी तें जिवीत जावन आसलें मनशाचो उजवाड उजवाड काळोखान पोर जोळटा आनी काळोखान उजवाडाक आटापूंक ना एका एक एका मनशाक उजवाडायतलो
निज उजवाड सोबद जाऊन आसलो तो संसारान येतलो तो संसारान आसलो आनी संसार ताणेंच रोचलो तरी संसारान ताका ओळखूंक ना आपल्या मोदें तो आयलो आनी ताचीच पोरजीन ताका मानून घेतलो ना पूण आपणाक मानून घेतल्या सोमेस्तांक आपल्या नांवांचेर विस्वास दिवतल्यांक देवाचीं भुरगीं जावचें ताणें देणें केलें हांकां रोगतान न्हय कुडीचे वंदावणेन न्हय मनशाचे कुशेनूय न्हय पूण देवान जल्म दिला सोबद मनीस जालो आनी आमचे मोदें जियेलो तो कृपेन आनी सोतान बोरलोलो ताची मोहिमा आमी देखल्या ही मोहिमा बापाच्या एकल्याच पुताची काशा मोहिमा जेजू ख्रिस्ताची शुवर्तमानी वाकानी तुका ख्रिस्ता म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणांनो जेदना एक भुरगो पादरीपणाचें शिकोप करता तुमकां दिसतलें की आमी दर दिसा पवित्र पुस्तक वाचीत रावतात नियाळ करीत रावतात ताचेरूच शिकतात म्हूण आमी ना जे पवित्र पुस्तकाक हात लावचे आदीं आमी आमकां सगळ्यांक पादरींक जातात तांकां संवसाराचें शिकोप दितात मनशां संवसारांत जियेतना कशे भाशेन ताचेर विचार करतात देव आसा की ना असले विचार असलीं शिकपां आमकां ते शिकयतात जायते पावटी ह्या वेळार आमचें मन हालता काळीज हालता उपरांत मागीर आमकां थियोलॉजी शिकोवंक धाडटात देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक एक दीस हांवें विचार केलो म्हज्या एका प्रोफेसराक फादर कित्याक तुमी पयलें संवसाराचें शिकयतात आनी उपरांत देवाच्या उतराक तुमी हात लायतात तेन्ना त्या प्रोफेसरान म्हणलें म्हाका तुवें देवाक पळयलाय हांवें म्हणलें ना संवसार पळयताय तूं ओय हांव संवसारांत जियेतां आनी संवसारांत कितें आसा तें हांव पळयतां तर देवान हो आख्खो संवसार रोचला आनी हो तूं सोत मानताय देवान हो संवसार रोचला जाल्यार ताचे रोचनेंत तूं देवाक पळय पयलो देवाक अणभव ताचे रोचनेंत झाडां पेडांत ताणें कितें रोचलां तातूंत आनी मागीर तुका बरे भाशेन देवाच्या उतराची सोजमणी मेळतली प्रितीच्या बाबा भयणांनो सारकें ताचें जरी तर आमी देवाक पळयोंक ना जाल्यार ताच्या हाताची रोच ना आमच्या मुखार आसा आनी ताचे उदेशीन देव कितलो सोबीत देवाचे विचार कितले सोबीत ते आमकां दिसून येतात जेजू ह्या संवसारांत आयलो आनी ह्या संवसाराक भोव मान दिलो पवित्रतायेन तो जियेलो हे सृश्टीक आयज आमी आमचो विशय काडला ते भाशेन जेजू भाशेन सृश्टीची जबाबदारी आमच्या हातांत आसा ती आमी सांबाळूंक जाय हो जावन आसा आयचो विशय ताची निगा घेवंक जाय सृश्टीची तर जेजून कितें केलें काय सृश्टीक जेजू जियेतना दोंगरांनी तो गेलो आपलें मागणें करूंक ताणें आपलो भावार्थ देवाचो मोग ताणें दुसऱ्यांक दिलो झाडां उदेशी आंजिराचें झाड मासडे उदेशी दर्या उदेशी आनी निमाणें कुर्सार मरो पर्यान कुर्सार लांकडाचेर मरून ताणें आख्ख्या संवसाराक सोडवण दिली आनी आयज पासून उंड्याचें रूप घेवन ते गोंव घेवन आमी तो उंडो करतात आनी ग्रेप्स घेवन तो आमी वायन करतात सृश्टीक घेवन तो आपलें रूपणें आयज आमकां सगळ्यांक दिता जेजू आख्ख्या संवसाराक पवित्रतायेन पळयवंक आमकां उलो करता आयज तर आमी आख्ख्या सृश्टीक आख्ख्या संवसारांत आसलेल्या देवाचे रोचनेक पवित्रतायेन तर आमी पळयनात जाल्यार आमी ताचें निसणटोन करतले ताका लागून आयज निसणटोन जाता झाडांचें आयज निसणटोन झाडाक जाता आख्ख्या संवसाराचें कित्याक आपस्वार्थीपणाक लागून आशेक लागून
हे आशेचें पातोक आयज इतलें वाडोलां ते आशेक लागून आमी आख्खो संवसार पिड्यार करूंक पावल्यात. पृथ्वीच्या भावा भयणांनो, देवान वारें दिलां आमकां उस्कार घेवंक. तेंच वारें तर सारकें ना जाल्यार, तांचें पोल्युशन आसा जाल्यार आमी कशीं जियेतले. देवान उदक दिलां सोबीत आमकां आमकां नितळ जावंक. तेंच उदक तरी नितळ ना जाल्यार आमी कशीं नितळ जातले. पृथ्वीच्या भावा भयणांनो, आयज गरज आमकां आख्खी सृश्टी सांबाळूंक. पाप सायब म्हणटा तो सृश्टीचें बरें चिंतून म्हणटा, सृश्टी दुसऱ्याक दिता, सृश्टी आपसुवार्थीपणान जियेना. पळयात म्हणटा तो, एक झाड फळां दिता दुसऱ्याक, सुर्या उजवाड दिता दुसऱ्याक, एक न्हंय उदक आपणूच पियेना. तर सृश्टी तर आमकां दुसऱ्यांक दिवंक शिकयता जाल्यार आमी आमचें जिवीत आमकांच उणें करून दुसऱ्यांक दिवंक जाय म्हूण पाप सायब सांगता. आनी मायाच्या म्हयन्यांत 25 तारखेर ताणें म्हणलोलें आसा, जरी तर आमी सृश्टी सांबाळिनाव, सृश्टीचो इबाड करतांव, जाल्यार देवा मुखार व्हड पातोक आमी आदारतांव. आनी हें पातोक आमी कुमसारान सांगूंक जाय. पाप सायब आमकां सांगता, प्रितीच्या भावा भयणांनो, जरी तर सृश्टी पवित्रतायेन सृश्टीचो पवित्रतायेन वापर करूंक आमी शकनाव, जाल्यार सृश्टी आमकां कितें शिकयता तें आमी केन्नाच ओळखोंक पावचें ना. हें भाग्यवंत लॉरेन्सान ओळखिलें. जशी पोरी सृश्टी दुसऱ्यांक दिता आपणाक उणो करून, भाग्यवंत लॉरेन्स आपल्याकूच उणें करून दुसऱ्यांक गरिबांक पावलो. जरी तर भाग्यवंत दुसऱ्यांक पावलो जाल्यार आमी कित्याक पावचें ना? आमी तर दुसऱ्यांक पावनात आमकांच उणें करून, जाल्यार हीं नोवेनां करून फेस्तां करून आमी देवाकूच फटयतात. तर म्हज्या मोगाल भावा भयणीनो, सृश्टीचें उदाहरण आमच्या जिवितांत घेवया. आनी सृश्टी दुसऱ्यांक दिता ते भाशेन आमी आमचें जिवीत दुसऱ्या पासत करचूंक वावरुया. हेंच ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. सगळीं उबी रावया. आतां आमची थोडी मागणी आमी बापा मुखार घालुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आनी याज्ञिकांनी देवाचें उतर मोगान आनी उर्बेन परगटून त्या वरवीं रोसनारा आनी रोसने सोवें आसलेलो आपले पोज्जेचो सोंबून मोगान घोट करूंक तांकां सगळ्यांक देवाचो आदार मागुया. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. जेसूच्या नांवान बापा, हे मागणें करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपले पोज्जेचे तशेंच रचनेच्या उदरगती पासत वावरूंक, जेजूच्या मोगाचे चाकोर जावन सृश्टीची निगा घेवंक पावूंक तांकां देवाचें बळ मागुया. आमी सगळ्यांनी देवाच्या उतराचो मोग करूंक आपसुवार्थी बाळगी नासतना जेजून केलां तसोच एकामेकाचो मोग करूंक आनी ही संवसाराची सोबिताय आनी दायज फुडले पिळगेक सांबाळून दवरूंक आमकां सगळ्यांक देवाचो आदार मागुया. परबेक आमी तयारी करता आसतना ही नोवेना आमकां सगळ्यांक एक भावार्थाची यात्रा जावं, जेजूची उतरां कोन्न्यो आनी जिवीत नियाळून ताची स्फूर्ती घेवन आमी सगळ्यांनी भाग्यवंतपणाचे दिशेन आमची पावलां मारूंक आमकां सगळ्यांक
देवाची कृपा मागूया जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका जेसूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका मोगल बापा ही मागणी तुझ्या भुरग्यांची तूं मानून घे आनी बागेवंत लॉरेसांचे मजतीन ह्या सिंकेरीच्या गांवच्या दर एका बाबा भयणांचेर तांच्या वावरा धंद्याचेर आशिर्वाद घाल हे हांवें मागता हांव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन तुज देण्यान फावो जालो म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदा देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हूण मागात हें तुमचें हातांतलें बलिदान आपल्या प्रितीच्या बापा तुज्या पुतान दवरलोली जिविताची वाट आपली करून बागेवंत लॉरेन्स जमनींत वंपलोल्या गोवाच्या कोणा वरवीं आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोग साक्षाच्या मोरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो आनी पवित्र सोबेक सुबापीक दिवंक पावलो ह्याच मनान आमी संवसाराचे सोडवणे पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सव्यासू आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर्व काली आनी सोर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो बागेवंत लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली
हे पोरी तुका गवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोक्तायेंत क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजें बळ सोपुर्णायेन परजळायताय देखून सुर्गींच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता बाबा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले हेच कुशेन कोस्ट मरोन सोसूंक वेचे हे आदी ताणे उलो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले हो हो तुमी समेस घेयात आनी काया ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोची तेस पोरी जेवण जातोच ताणे कास घेतली तुका नव्यान दिन वासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणले तुमी समेस घेयात आनी हातले पियेयात ही मोजा रोगताची कास नव्यानी सासनी कोराराचे रोग पातकाचे बोक्सोने मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तेव्हा रोवतोले हे मोजा उगडा साकोरा बाबार ताचो गूट पोरगो तुया Jesu jivon zala Jesu novyan yetolo Baba Jesu cha mornacho ani puno jivon panacho ami bhakti puni ugdas kortau ani ho jivitacho undo आनी ही सोरवणेची काल्स तुका समर्पितां तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजतां
Ani Jezuci cur ani rogot șeutolea ama somestang povitrat mi-a vorbi ectai cormon ami numrutain magtau. Sorvesvara, akhe prithvi cher vistalale tuche povisobez ogdaskor ani Francis amcha bakyon bapa flevneri amcha goli bapa ani sagle yadniki varga barabar tika prithimokan vadoi. Punoțiunt poranțo bormosă dorun meleant, te-am cea bavâină ci ca clut cor. Tancă, antrgiștea gotin melea somestang, tu ce pol sorit mucamol polung favăcor. Ama somestanci doia curma mi magdau, ancoar mări de oci mai esangati, bai gion zuze ti copoti, bai gion dormdută, anic sov caric tu ca manovliant, te-a soglea boctam barabor, sastna cha sukant amka wantodi tanche sangata tuchi moi manka unk amka favakor Jesu Krista tucha puta vorvi tia Jesu vorvi tia Jesu sangata Tia Jesu tai, povitrat mia cha ek ponan, sor podvedar bapa, sor vondonani voi bovtuka, sasna cha sasna. Amen. Amcha sor vondarachi adnya monan durun, Tanici coile praton, dirgevun munuia, amcha papa surgincha, tu ce nau povitre sau, tu ce rai sam caiu, tu ce coși sorgar zata, tu ce sau saranzau, am so disporto pira zai sam cadi, ani am iam ce sucloria am bucșita, tu ce am și pat cam bugos, ani am ca tarni pulontiuna ca, tu mai sunti am ca nivar. Sorvespara, sorvaitantli amka nivar, doya korun hya jivitan sovaskai amkandi, sorgincha sukak ani amcha sorvondara Jesu Krista chayanyak, ami borvashan otrektaun, tor amka tuche udar kakrutin, sorpatkantli sutoi, ani sorv akatantli vatai, razvodki podvi ani moima tuche sasna cha sasna, sumya Jesu Krista tuven tucha dorumdutank mulle, Tumka shanti dovurta, moji shanti tumka dita. Amcha patkan cher nui, pun tuche povitre sobecha bavarta cher distgal. An tuche kushe pormonetika shanti di. Ani tunstika ekvotan sambar. Zojeta ani razvor chuloitai, sasna cha sasna. Sumyachi shanti sadankal tumche sovyasu. Ekamekak shanti diat. Devaci și sunt sărăcii păcătăli în cica plutor. Devaci și lui sunt sărăcii păcătăli în cica plutor. Devaci și lui sunt sărăcii păcătăli în cica plutor. Hi zauna sa devaci șerii, sunt sărăcii păcătăti, șerii cea jăunac apoi lea tins subagi, sumia duer măce vitoriu ce maca pavona, pune eca tutra maca balaiki miltuli. Somia Jesu ye tu ye Amcha kazat ramuge Somia Jesu ye tu ye Amcha kazat ramuge Bapa ko sonde vo nai loi Amche sar ko vo nisa loi Sasna tuche yo zon zale Amche mode beda koche Somia Jesu ye tu ye Amcha kaza dravo ke Somia Jesu ye tu ye Amcha kaza dravo ke
Mocea soi barca toza lui, Țacrarul pandiști porlui, Am și pat ca canului tai, Și-am tintu ce am căvatai. Somia Jesuie tu e, Am cea calza-ntra vughe, Somia Jesuie tu e, Am cea calza-ntra vughe. Povitat mea n-am cabotai, Bapa sa chiam ca cotai, Baboi tu cia mi soglim, Dira ai la tu ce soși. Somia ce suie tu e, Am cea calza rauche, Somia Jesuie tu e, Am cea calza rauche. Moimitso animanatso, Tuventa ca mucut dilai sorvespora. Moso ot moso respora qua canta Mocha tarka deva sove murkota Moso ot moso respora qua canta Mocha tarka deva sove murkota Nopetu vita konichi diskali Soglio pinca maca bagi montolio, Sorbolista maca kili ocha pa, Ochi sota sota tochi ta cena, Moso ot moso res fora qua canta, Moja tarca deva sove morgota, Moso ot moso res fora qua canta, Moja tarka deva sove murgota, Apli bhakti ko tola thayam sode, Pidke pidke kaklo doya da koita, Aplo bolishta dubaru sorves por, Kasan monan gurdo tolyan daunaita, Moso ot moso resfora qua canta Moja tarka deva sove murgota Moso ot moso resfora qua canta Moja tarka deva sove murgota Podvidaran sodra voile shudita Lanvi canto mai mogan voi carta Bukelo le han dado scota teniani Grestan zalea cali corur potita Moso hot moso resfora qua canta Moja tarka deva sove Moima bapa kani buta kai rat mea
adiata ni soda sodakar. Moi ma babaka ni puta kayotmia. Adiata sa ni soda sodakar. Moso ot mosor vesporak wakanta. Mocha tarka deva sobe murgota. Moso ot mosor vesporak wakanta. Mocha tarka deva sobe murgota. Jesu chani amcha mogal bapa. Ami ghetilia priti mogacha javna vorvi, bhagevont loresacha kalza vori, amchi kalza, amcha durbol bava boinacha kostank, ani halu prodyank ugod, ani tancha gorzang pavunk, amche hat pai sudsudit kor, goribanche ani onit boktolianche hokrakunk, amka zagrut kor, ani ia hoca pasot, cost moron legun sosunk amca toiar cor. Ia mi maxau tu ja puta Jesu ce navi. Amen. Sorvis portum ce soviasu. Sor pod vidartiv. Bap ani put. Ani povitrat motum cer ashirvad galu. Amen. Vocuniat Krista ce shantin tum ca datta. Oh gloriosus Salorens, Salorens. Oh gloriosus Salorens, Salorens. Rogai, Rogai.